गालमो घालून कुवल्याची भाजी करता। एक कुवलो घेतला, तो कट करून उदकान घालून दवरपाक जाय। कुवल्याच्यो फोडी उदकान घातल्या त्यो 2-4 खेपो धुवन घेवपाक जाय आनी त्यो आतां कुकरान घालता। फोडी शिजता आसतना इल्लें मीठ घालपाक जाय। 4 कप उदक घालता। 2 चमचे तेल घालपाक जाय। कुकर गॅसीर दवरून तेज्यो 3 शिटयो काडपाक जाय। आतां पणसाच्यो फोडी शिजल्या त्यो आतां चाळणीन काडटा। आतां त्याच कुकरान त्यो फोडी घालूंक जाय आनी फातर घेवन मातश्यो चिड्डूंक जाय, रोखड्यो त्यो हें जाता, बारीक जाता। अश्यो करपाक जाय त्यो। आतां तेजी मिरसांग काडटा। मिक्सरान घालूंक जाय आनी इल्लें उदक घालून वांटून घेवंक जाय, बारीक वांटपाक जायना, मातशी मोठीशी थेवपाक जाय। 1 कप गालमो घेतला, तो क्लीन करून धुवन घेवपाक जाय। गॅसीर तोप दवरून 2 चमचे तेल घालपाक जाय। 2 हिरवी मिरची उबी चिरून आनी 1 मोठो कांदो बारीक चिरून फोडणेक घालपाक जाय। गालमो धुवन तितून घालपाक जाय। 2-4 मिनटां तो आतां बरो गालमो तळसून घेवंक जाय कांदे आनी मिरसांगे वांगडा। आतां वांटून घेतल्या ती मिरसांग घालता तितून। आतां त्याच आयदनान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता। आतां तें सगळें ढवळून घेवपाक जाय। आतां खतखतो काय ना, गॅस बारीक करूंक जाय आनी धांपून 5 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय। आतां तितून शिजयल्लो तो कुवलो घालता। आतां कुवलो घालतकूच परत ढवळून घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। 4 सोलां घालपाक जाय। आतां तितून इल्ली कोथिंबीर घालता। जाली ती गालमो घालून कुवल्याची भाजी रेडी। तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।